आज गजाल पाहते म्हणलं पनवेल हांगासर एक्साइज डिपार्टमेंट महाराष्ट्राच्या गोंयांतून लिकर केलेली सीज केलेली आहे. We have said repeatedly, these offences cannot happen without involvement of the ministry. आणि आज जे लीकेज पड जाता हे बोड्याय लीकेज कोताय अशें दिसता. These are serious offense. They are not. The government is not serious. And from which border it is going? It is going from the checkpost or from the Latambarshe border. So म्हाका दिसता मुखेलमंत्री has to answer. As I said in the past, this जे revenue state घेवपाक जोड 50 लाख मायज worth एक tempo हे are going without any screening. It is the basically excise department officials and the commissioner has failed. Goinkar म्हाका दिसता हाडपा जाय commissioner. It is absolutely ridiculous to see such leakage. दुसरे दूर वांगडा दूर कालचे दिसाक we spoke on education. When we say education, at that particular time we are playing with our children's future. NEP failure in the state of Goa. They cannot implement NEP the way it has to be implemented. I exposed, the Chief Minister had no answer. We have failed in infrastructure. We have failed in teaching, in training, in various methods. Education department is only become for, again, Delhi's Verma and Sharma with the amount of private universities being bought in the state of Goa. Standard dropping of education. Goa University today will have, its effect will be seen. And खास करून मायनिंगाचेरूय the way mining, illegal mining आज जे पट sea metal exports, I specifically said, मुखेलमंत्रीन सांगला की तितून he will look into it. So ore export करपाक आसलो तो illegally export करून fresh ore gain they are basically sending out of the state. If you look at it, this is an absolutely horrific type of incident, failure of law and order in the situation, and mining केन्ना सुरुवात जातली मुखेलमंत्रीन अजून आन्सर दिले. You see, yesterday he was handing about 20 odd portfolios, and it is absolutely administration failure. We have pointed. I hope that looking at this thing, alienation of land is one of the main issues. जे गोंयकारां दिल्लीचे वर्मा आनी शर्मा हिंगा लँड घेवपाचो प्रयत्न करता आनी आख्खे एक कब्जा करता. जे एक कॅरिंग कॅपॅसिटी गोंयची चॅक करनासतना आज मादयचे आमी उलयतले WRD डिमांड्सा टायमार द वे दिस गव्हर्नमेंट has basically failed and fooled Goans and sold Madai and the effect of Prava. What effect does it have today in the state of Goa? What is the relevance of this Prava? Does anyone even know? So all these issues today we will highlight. अनेक म्हणजे काल सीएमने सांगला की हिवरी एमएलए कॉन्स्टिट्युएन्सी 100 CR दिला. आणि दिल त्यामुळे किती आम्ही गिटा येते 100 CR दिला म्हणजे किती 100 CR लोकांक काम करपाक खंय पावले रे ते खंय आहे रे सरकाराकडे पैसे. अरे पीठ नाले सप्लिमेंटरी डिमांड्स कित्याक येते पैसे खंय दिले पैसे बीस काय नाही फक्त आनी एक जुमला एवरी एमएलए 100 crores दिल्या खंय दिले दाखोवचे कितले any MLA today has completed worth 100 crores of project in one financial year. Let the chief minister say where has 100 crores. आमगे फाइल आन 2 वर्सां लोडीज होता बहुत आहे पैसे नाही मो रिमार्क माता टाइम पास. Finance is one of the main problem and all these are part of the script. मुखेलमंत्री from Ponchis Silverman to कालचे 45 आता फाल्या तोच आन्सर करतो हाल्या तो गोल्डन मॅन जातो. Goa's most wanted golden man. तुमका दिसती पडा. So more than 50 odd portfolios will be answered by one chief minister in the history of Goa legislative. So सनबर्न मुंबई शिफ्ट झाला ताजेर तुमचे किती विषय मोडप सगळा पडला. असले मात्र का कित बरं कित केलं त्यांनी गांजा आणि हे मरे सगळं सोरो ते जाय तुका सनबर्न जाय हा किती जाय ते असले काल मायकलान सनबर्नाचेर मायकल जीत आणि बाकी सगळे सनबर्न जाय नाका हे उलोवपाक उरले. आणि सनबर्न म्हणटा तो प्रायव्हेट फेस्टिवल हेच्या पयलीं खुबसो पॉलिटिक्स ह्या सनबर्न इव्हेंटाक लागून जाला आणि आयज हांव नको कित्याक लागून ते इतले हे करता हेच्या पयलीं म्हणटाले आमकां जाय आमकां नाका. सो दोनी वाटेन उलयता. सो प्रायव्हेट इव्हेंट खंय येतलो खंय येवची ना तो तेंचेर आसा. स्पेसिफिकली सरकार जो आसा सरकार आपणाक कितें जाय तशें करता पण
बेजिकली जो इव्हेंट करपाचो आसा तो तेंचेर प्लॅन आरजी पार्टी सरपंच जाय पळय आमकां जाय आनी आमकां नाका हितून कितें आसा सरकारा कडेन एप्लिकेशन येता सरकार जाय ना तांकां दिता जायना दिना सो कितें आसा लिमिटेशन सगळी आसा जी लिमिटेशन आमी पळयता की सावंडा बाबतींत जावं आनी कितें बाबतींत ती पळोवनूच ते परमिशन दिता सो आमी सांगलें म्हणून कितें जावपाक आमी खूब कितें सांगता सरकार आयकता ना आमची भुमिका सिंपल आसा की लोकांक जे त्रास जायना ते जावपाक जायना आनी जे लोकांक बरें आसा ते जावपाक जाय आतां बेजीक कितें आसा सनबर्नान दोन हे आसा एक थोडे म्हणटा की बिंदास जनरेट जाता थोडे म्हणटा की थंय सावंड पोल्युशन जाता सो ते दोन्ही हितून पळोवपाक जाय तुमकां कितें दिसता सनबर्न जाय कसो दिसता एक्चुअली पळय कशें आसा हे तुमी चड चिंतपाक जाय तुमी चड भोंवल्ले आसा सनबर्न जाय काय नाका तो एक तुमकां सगळे लोक कितें सांगता तेजेर खबर आसा पण सनबर्न इज अ इव्हेंट ऑफ प्रायव्हेट प्रॉपर्टी आतां फाल्यां कितें आसा इव्हेंट खुबशे जाता तुम्ही पळयता आसतले कितलेशे इव्हेंट डिफरंट एरियेन जाता पण सनबर्न एक मोठो इव्हेंट आसा तो गोंयान जातालो सो तेंच्यान आमकां नाका म्हणून सांगलें हांगा तुमकां खबर आसतलें की सरकाराचें कितें कितें आसा कोण जाणा कितली खंयच्यान कितें जाय कितें नाका हें तेंकां पासून दिसलें आसतलें की हांगा आमी ते अफोर्डेबल ना म्हणून सो ते गेले तुका जाय तुमकां जाय हांव काय सनबर्नाक वचना आनी हांव कोणाक वचोय नाका म्हणिना सो म्हाका जाय हितून कांयच प्रश्न ना की हांव केन्ना सनबर्नाक गेल्लो ना लोकांक तसं पयलीं अंजुन सायड येताले तेन्ना थंय लोकांक तसं व्हेन्यू शिफ्ट केलो करून केलो आनी आतां ऑलमोस्ट मुंबय सो हेजे कितें म्हणलें पळय त्या बाबतींत लोकांकूय बरें जालें आसतलें न्हू की कोणाक नाका म्हणटाले पळय तेंकां बरें जालें हांव नको आमदार तेजे पयलू मायकल लोबो हेजे पयलू अपोज करतालो तो नाका म्हणून तेणें शिफ्ट केलो तेन्ना आनी आतां तो जाय म्हणून आपूण आपोवपाक लायतलो हाडपाक लायतलो हांव नको तेजो कितें डबल स्टँडर्ड पण विरेश बाब म्हाका सांग पळय तूं क्लियर कितें केना लोकांक जाय जाल्यार आपले तुमचे पार्टीचो स्टँड कितें आसा सनबर्न जाय काय नाका पळय सिंपल आसा सनबर्न जो इव्हेंट आसा हो सनबर्न इव्हेंट आमचो न्हू जावं तो प्रायव्हेट पार्टी आतां जेन्ना सावंड पोल्युशन जाता जो लोकांनी ओपोज केलो सावंड पोल्युशन जाता तेका लागून आमकां नाका म्हणून जावं थंय खूब कितें कितें एक्टिविटीज जाता म्हणून आमकां नाका म्हणून सांगलें सो आमकां नाका म्हणून जालें बेजिकली कोण लोकांक जाय म्हटलेले ना आमी जाय म्हणटा लागले सिंपल आसा न्हू लोकांचो स्टँड तो आमचो स्टँड सो अजून पर्यंत लोकांनी काय सांगूना लोक थोडे जाण म्हणटा की आमकां थंय कितें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें कितें बिझनस जातलो सो त्या बाबतींत आमी तरी सांगपाक शकना की लोक कितें सांगतले आतां लास्ट टायम कितें लोकल एमएलएन थंय सांगलें की आमकां नाका म्हणून सो तो शिफ्ट जालो दुसरे कडेन सो थंय गेलो आतां लोकल एमएलए समज सांगता की आमकां जाय म्हणून आनी तो ऑलरेडी तांणी शिफ्ट करता म्हणून सांगलें सो तितून आनी पॉलिटिक्स कितें आसा तो म्हणटा दोनूय वाटेन उलोवप तेका विचारपाची गरज आसा सनबर्न ना जाल्यार एम्प्लॉयमेंट जनरेट जावपाना पळय सनबर्न ना जाल्यार एम्प्लॉयमेंट जनरेट जाता कोण म्हणना जायना म्हणून पण कितें आसा लोकल थंयचे आसा जे पर्टिक्युलर एरिया ते थोडे जाण म्हणटा की आमकां जनरेट जातलें एम्प्लॉयमेंट जनरेट जातलें हें सगळ्यांक खबर आसा हांवूच सांगिना प्रत्येक जाण सांगता पण जेन्ना व्हायलेशन करून खंयचो इव्हेंट करता ते इव्हेंट नाका विरेश तुम्ही म्हणले लोकांक जाय जाल्यार आसता म्हणून तो समज लोकांनी डिमांड केलो समज जाल्यार तुमी सपोर्ट करतले पळय लोकांनी समज डिमांड केलो नाल्यार आमी लोकां कडेन रावचे पडले सिंपल आसा आतां लोकांक नाका फॉर एक्झाम्पल वर्सां लोक सदांच सनबर्नाक अपोज करताले आतां तूं म्हणटा लोकांक जाय पडटलो पळय कशें आसा लोकांक जाय पडटलो म्हटल्यार कशें आसा आतां तुमी पळयता की खुबशे लोक लास्ट टायम तुमी पळयला थंय ग्रामसभा जाली धारगळ गांवांत ग्रामसभा जाली त्या ग्रामसभेक लोक थोडे अशे उलयले की आमकां थंय जाय तुमकां कळलें जाय म्हणून सांगलें धारगळ गांवांत सो तेन्ना थंय इव्हेंट थंय जालो सो त्या गांवच्या लोकांक समज टॅक्स जाय पडलो नाल्यार आमी कितें करपाक शकता सिंपल तेंच्यांनी रेजोल्युशन काडून दिलें फाल्यां लोक म्हणटले कितें आमकां जाय तुमकां नाका सो दोन स्टँड आसा सो आमी तें सांगपाक शकना आमचे हांगा भामोये एक इव्हेंट जालो त्या इव्हेंटाक लोकांचो ओपोज ना लोकांक म्हणलें जाय सो आमी तेका ओपोज केलो ना तो इव्हेंट जालो थंय लोक सगळे येयले सो आमी तशें म्हणटा काडलो कुत्रे दिलायला लोक कुत्रे रस्त्यार भोंवता पण ती रिस्पॉन्सिबिलिटी पंचायतीची आमी पंचायत हेका खूब विचारलें हांव मिनिस्टर 3 वर्सां कायदो जाला 2013 म्युनिसिपालिटी पंचायतीन हें करप आमी फंड दिवप जनावरांक सगळ्यांक आज पासून पंचायतीक काम करिना आमी जुनान परत आनी एकदां तेंकां लेटर बरयना की हे सारकें करपाक दिलायलान सांगलें 2800 तेंकां आमी हें केलां कितें केलें सजायज केलें आनी थंय थिवी आमी लेटस्ट सर्वे केल्लो सेंट्रल गव्हर्मेंटान तो आज तेजें दिवंक ना फुडें सर्वे प्रमाणे 3500 कुत्रे आहा थंयचे ऑलरेडी 2800 90
वेस्टर्नायज केल्या लक्ष दिलें पंचायत कित्याक काय करिना ते तुमी तांकां मातशें विचारल्यार बरें न्हू सर काय आमी विचारून तितकी ऑथॉरिटी आमकां ना लोकल सेल्फ बॉडी म्हणटात ताका सर डॉगाचेर अटॅक जालो वुमनान अटॅक केलो विथ नायफ ताचेर तुमकां कितें सांगता दिसता डॉग वुमनान अटॅक केलो बायलेन हे केलो आतां सांग चावूंक गेल्यार मारतलेच न्हू तूं वगीर रावता तेच म्हणटा न्हू अशे कुत्रे खूब जाले म्हणटा तेजेर कितें तरी उपाय काडपाक जाय होच उपाय न्हू रे होच उपाय पंचायतीन प्रत्येक एका जेन्ना आमकां हजारांनी स्टाफ आमचे कडेन जावचें ना म्हणून कोर्टान डायरेक्शन तशें दिलें सर उपाय कितें म्हणटा तुमी जोर टायप करूंक जाय तेंच्यांनी तेंच्यांनी कितले जाणांनी केलो असो टायप 40 एक सुमार केला म्युनिसिपालिटी चडशे सगळे केला टायप केला तरी आमी फ्री गाडी दिता ही पळय पीपल फॉर एनिमल आतां गाडी इनॉग्रेशन करता फुकट गाडी दिता सगळें फुकट तांकां गोरवां पोसून सगळ्याक आमी पयशे दिता तेंच्यांनी करूंक जाय खूब आहा सो तेजें सोल्युशन कितें येयलां तेच सोल्युशन आम स्टार्टिंग सान आनी ह्या फाटली 15 वर्स पासून जाता ते रिवर मावता कडेन ट्रेनिंग वॉल बांदपाचे आनी ते पयलीं ते स्टार्ट केल्लें पण एनजीओन स्टार्ट जाल्लें कितें एनवायरमेंट क्लियरन्स नासतना सो एनजीओन सांगलें तांकां एनवायरमेंट क्लियरन्स घे आनी ते काम कॉमेन्स करत पूण आतां 2019 सान आज पासून ते एनवायरमेंट क्लियरन्साचो रिपोर्टूय येना आतां कोता म्हणून 8 वर्सां जाता सो तें सॉल्व जाल्यार ट्रेनिंग वॉल बांदलें जाल्यार तें सँड जाता तें बंद जातलें आनी ट्रॉलर वचपाचें भितर भायर वचपाचें कांयच प्रॉब्लम जावपा ना सो हो डिमांड तांकां पयलो असो ना आतां कोता एक फिशिंगा डिमांडाक आमी उलयता आसतना तो घायलो आहा सो एटलिस्ट तो पयलो सद्या रिपोर्ट रेडी जावपा जाय मुखार तेजे मुखार रिपोर्ट रेडी जायना आनी बांदतले आनी कितें पूण लेटील सगळे इलिगलिटी बीन कितें जाता रे ना तशें कांय ना हें रिवर मावता गो न्हू सँडबार बी जाता तें वीथ नॅरो जाता थिंगा सो तें बांदपा जाय न्हू दोनी सायडीन सावन बांदिल्लो जाल्यार तें रेंव येवपाचें आहा तिसरी घेवपाचें तें बंद जातलें तें आतां सामकें मुखार पावलो आहा सामकें नॅरो जाता भायर जाल्यार तें मागीर ट्रॉलर फिशिंगा वयता आसतना तेंकां प्रॉब्लम जाता हें आतां न्हू 12 वर्सांचो इश्यू हो पूण अजून पासून सॉल्व जालो ना आतां आमकां मागला आमी स्टार्टिंग सावन फाटलीं 3.5 वर्सां मागता आमी मिटींगय जाले फिशरमॅन हिंगा येवन मिटींग सीएमा कडेन फिशरीज मिनिस्टराक मिटींगय गेलो एश्युरन्स दिल्लें आहा एटलिस्ट आमी तरी मागते आतां हे 5-6 म्हयन्या भितर तो रिपोर्ट तरी रेडी जावपाक जाय मुखार वयता जाल्यार तेजो बांदपाचें रिपोर्टूय रेडी जायना अजून सो एश्युरन्स दिल्लें आहा फिशर मिनिस्टरान रिपोर्ट जातलो बेगीन करता म्हणून कुटपण जेटीचेर आतां सद्या नुस्तेमारी चालू आहा आनी ते लेबर जे आतां भायले ते हेल्थ स्क्रीनिंग जावची म्हणून लास्ट टायम तो बोवाळ जाल्लो आतां जाता म्हणून हेल्थ स्क्रीनिंग स्टार्टिंग सावन ते हेल्थ डिपार्टमेंटाचे थिंगा आहाय थिंगा चॅक करता ते सो त्या लेबर आतां स्टार्टिंग 30% कितें येयलो म्हणटाले ते आनी ते आतां ते स्क्रीनिंग जाता टॉयलेट टॉयलेट थिंगा फाटीं आसोना आतां 50 हो ही डिमांड जाय तो आमी घाताले 50 टॉयलेट थिंगा पास जाल्ले ते बांदले आतां कंप्लीट जाले रे कंप्लीट सुलाबान बांदले आहा ते पूण कितें आहा थिंगा आतां ती सेप्टीक बांदलो हांवें ती लो लायंग एरिया तें कितें जालें तें चोवपा जाय ट्रिटमेंट प्लांट मागलो आनी तेंचे जे लेबर आसा पळय ते चडशे बोटीनूच रावता मागले ते जेटीर ती गजाल खरी कितें आसता आतां ते सँडबाज बी जाले वो भायर सायक्लोन कितें वारें बी जालें जाल्यार ट्रॉलर थिंगा उरता भितर तेन्ना प्रॉब्लम जाता आतां ट्रॉलर भायर गेलो जाल्यार थोडे देरांक आसता ते येतात नुस्तें हाली करता पती वयता पूण थिंगा 2 दीस 3 दीस थिंगा रावपाक लागलो जाल्यार ही प्रॉब्लम जाता मागीर ते खंय वयता थिंगा थोडी शेतान वयता आनी खंय वयता थँक्यू पॉइंट केल्ले ते काल डिमांड एज्युकेशनाचे आमचो एक पयलो एक आयलो आमी डिस्कशन केलें रोमी कोंकणीचो आनी आतां 29 कॉन्स्टिट्यूशन आमच्या क्लॉजाचेर आमकां रायट आहा स्क्रिप्ट आहा कल्चर आहा तो प्रिजर्व करपाक कन्जर्व करपाक आमचें मागपाक फाटीं थंय आसतले आमी झिरियोचे एक रेजोल्युशनाचें डिस्कशन अरावंड सेम क्लॉजाचेर 29 सो झिरियो सांबाळपा आमचें कल्चर आहा तें सांबाळटाय ते भाशेनी आमी मागलां रोमी कोंकणी आहा तेजे हें ऑप्शन दिवचें म्हणून सो आमचें ऑप्शन घायलो आनी ज्यो आमचे हेय घायलो आमची सांजे दियार केसूय जाल्ली आयज हियरींग आहलें लास्ट टायम जे छत्रपती शिवाजीक लागून प्रोग्रामाक ते डिस्प्यूट जाता ती केस 27
लोकांचेर घायलो आहा ते फकत थिंगा ते रस्तो कोताय म्हणून हाडपाक घेतले पूण ती आतां 24 जाल्ली ती आतां आनी आयची हियरींग आतां थिंगा वचून येयला थिंगा आनी ती गव्हर्मेंटान इंटरव्यून जावचें ते आनी ती सॉल्व करची म्हणून तर थिंग ते कोण नाव 27 येयले ते थिंगा वचोन आसूंक ना थिंगा सो ते सेलेक्ट करून कितें घायला थिंगा ते डावट करून पुलिसां आमी मागलो ती आनी मिड्रॉ करची सेटल जावपाक कित्याक थिंगा पीस जावपाक आतां 25 सेम प्रोग्राम जालो थिंगा पिसफुली जाला दुसरे सायडीन रस्त्यान वचोन तो जाल्लो तेजे भाशेन मुखार जावचो पूण पिसफुली जावचो ह्यो केसीस विड्रॉ जावपाक रुमर्साचेर लक्ष दवरूं नाका रुमर्सूच उरता तुम्ही सत्य कितें आसता नदरे हाडा नाका तेंचे पूण बेगीन जातले सर बेगीन जातले सगळ्यात बेगीनच सत्ता तुका बेगीन आनी मोठे आमकां कितें जाय बेगीन आनी मोठे जाय कळ्ळें तुमचें नांव फुडें येता तेका लागून सांगपाचो कांय प्रश्न ना मुख्यमंत्री पार्टी जे पळय डिसिजन घेवपा आसा न्ही ते योग्य डिसिजन ते घेतले तुम्ही गडबड करूं नाका तुमकां सगळ्याक सांगतले सगळें तुमकां दिल्यार ती मान्य दिल्यार घेतले तुमी अरे हांव ते आसा सगळे आसा लिकर काडटले स्कॅम न्ही आतां राती एक पनवेल हांगासर गोंयांतल्यान इलिगली सोरो 8 ब्रँड फॉरेन आहा ते परत सीज केला पनवेल हांगासर गोंयांतल्यान गेला जय माता दी म्हणटा ते गोंयच्या बॉर्डरीचेर चलता पनवेलाक चलना थंय वचून धरतात ते तेन्ना सो सारकें आहा तें हांवें सांगलां तुमकां जय माता दी म्हणटा ते जर म्हणलो हो पासवर्ड जाल्यार तो गोंयचे बॉर्डरींतल्यान तो सुट्टा ट्रक पनवेलाक तो सुट्टा म्हण हांवें सांगूंक नासलें पनवेलाक धरतात ना ते आतां हें तुमकां एक्झॅक्ट दाखोवपाक आमी स्टिंग करचें पडटलें आमी ट्रक घेवन या एसेंब्ली जावन मागीर सर कलंगूट हांगासर जर कसिनोचेर धाड घातली काल घालूंक जाय न्ही ती जाल्यार हांवूय काल लेट केल्लो ते चालूच आहा तें सारकें काम जाल्लें आसा सगळ्यांक सांगलें कोणाच्या मतदारसंघात कितले जाता ते तुमचे रस्ते बा सगळे पावस पडटा न्ही रस्ते पावसान अंडरग्राउंड केबलिंग ते बा सगळें जाता चालू आसा डेव्हलपमेंट जाता पोतून सांगता मग लोकांक घरान जेन्ना पेंट करता कितलो त्रास जाता लोक सोंसना आमच्या कुचड्यार घरान आतां सद्याक कामां चालू आहा पूण तो पेंट सारको आहा हय बेस्ट आहा म्हणजे आतां मागीर रस्ते सगळे सारके जातले थोडे दीस त्रास जाता थोडे दीस त्रास जाता तुमचे हॉस्पिटल इश्यू काडलेले गेले फाटी तो जालो हॉस्पिटलाचे डॉक्टराचे एडवर्टायजमेंट काडलेले आसा ऑनरेबल सीएम आनी ऑनरेबल इश्यूज बाबत आतां भरती जातली सो तितून भितर जे आमकां हॉस्पिटलाचे दोतोर जाय पडटले स्पेशलिस्ट ताणें एड काडला सो ते भरती जावन मागीर फुडें आमचे तो मेन विशय आशिल्लो गायनेकॉलॉजिस्ट मागीर तुजे सर्जन आनी ते सगळे विशय ऑलमोस्ट जातले सर खुर्च्योरी काय प्रॉब्लेम सगळे सारके आसा प्रॉब्लेम ना म्हण आसा तुवें म्हाका विचारलें तेजे तुवें सांगलें न्ही प्रॉब्लेम ना म्हण आसता मातशें सांगचें थोडें आमी सांगलां न्ही सीएमाक सांगलां आमी करून घेता एक एक करून घेता म्युन्सिपाल्टीचे जे प्रभाग वाडयता म्हटल्यार ते बरे काय कशे कशे दिसता सर हाजे बेसिसाचेर आहा न्ही ते वार्ड अनइवन आसा सगळे थोडे कडेन 3500 वोटींग आहा थोडे कडेन 2200 आहा वार्ड इक्वल आसपाक जाय ताणी एफर्ट केला एक वार्ड सगळे इक्वल करपाक ओके आणि सीएमान सर म्हटल्यार जे 100 CR प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीक दिता ते तुमकां सर पावला चालू आसा एस्टिमेट बी चालू CR दिला म्हणून तुमकां कितले पावला पावल्या म्हणून सगळी इतली कामां जाली न्ही सरकार तर पयशे दिना मुख्यमंत्री तर पयशे दिना जाल्यार कामां कशी जातली मतदारसंघात पण कामां जाले जायते इश्यूज तुम्ही रेज करीत राहा होंडा बस स्टँड असो मागीर तेच्या पयलीं सगळे काय एक बरोबर जावपाक शकना न्ही पण जाता तितले आतां ह्या 3 वर्सांक फंड्स येवन जे रस्ते म्हणा आमचे अंडरग्राउंड केबलिंग म्हणा मेन इश्यूज जे आशिल्ले WRDचे रिटेरिंग वॉल्स म्हणा स्कुलाचे रिपेर्स रेनोवेशन आंगणवाडी रिपेर्स रेनोवेशन्स हे मेन जे मुद्दे आशिल्ले ते सगळे हळू करून दे आर गेटींग कंप्लिटेड आय वोंट से फुली कंप्लीट बट दे आर गेटींग कंप्लिटेड आनी एक दोन जे कितें उरलां स्पेशली द बस स्टँड तो इश्यू उरला दॅट इज सामकी प्रायोरिटी टॉप प्रायोरिटी सो तो म्हाका खात्री आसा हांवें 2 फावटी आतां 3 फावटी रेज केला लास्ट 3 years आय एम रेजिंग आय एम श्योर ऑनरेबल CM वील लूक इन टू इट आनी ही वील डू द मॅडम गोंयचे दोंगर गोंयची रानां काबार जाता म्हणून अस्वल सारकी जनावरां गांवांत पावल्यात कोण सांगता कवर गोवा हॅज द हायेस्ट फॉरेस्ट कवर यू नो एवरीबडी हॅज दिस रॉंग इम्प्रेशन दोंगर काबार जाता हें काबार जाता बिकॉज ऑफ फॉल्स प्रोपेगेंडा Goa has the highest forest cover in India. 60% of Goa is under forest cover. गोंय हें मायग्रंटांक गेलें गोंयाक जे मायग्रंट येतात पळय गोंयांक तेणी जमनी घेवन तेंची कन्वर्शन करून जे काबार केलां तेजेर कितें म्हणपाक शकता
म्हाका काय म्हणपाचें ना. दिस इज ऑल फॉल्स प्रोपगेंडा. आमची सरकार हांगा आसा. वी आर हियर फॉर द पीपल. आमकां खबर आहा वी डू रिस्पॉन्सिबल लेजिस्लेशन. वी डू रिस्पॉन्सिबल गव्हर्नन्स. होच सरकार करता तो आनी होच TCPच्या अंडर जाता हे. कांयच जायना.